कुडचडेच्या काकुमोड्डी भागातील अंतर्गत रस्त्यावर टेम्पो आणि दुचाकीमध्ये अपघात झाल्याची घटना समोर आली आहे। वळणावर भरधाव वेगात येणाऱ्या टेम्पोनं संपूर्ण रस्ता व्यापत समोरून येणाऱ्या दुचाकीस्वाराला जोरदार धडक दिली। या अपघातात दुचाकीस्वार जखमी झाला असून त्याला उपचारासाठी इस्पितळात दाखल करण्यात आले। घटनेची माहिती मिळताच केपे पोलीस स्टेशनचे पोलीस घटनास्थळी दाखल झाले। पोलिसांनी पंचनामा करून पुढील तपास सुरू केलाय। अपघाताचे नेमके कारण वेग आणि निष्काळजीपणा असल्याचा प्राथमिक अंदाज व्यक्त करण्यात येत आहे। कसं झालं ॲक्सिडेंट? ॲक्च्युली हांव येतालो स्ट्रेट येता सामको हे बी काडटोन बी काय मारना तेणी डायरेक्ट येयलो आनी डायरेक्ट फेस टू फेस मारलें म्हाका। कितें मार कितें लागलो तुका? हाती फ्रॅक्चर। नमस्कार, आमी कुडचडेच्या काकुमड्डी रंगा आसा आनी काकुमड्डी जर पळयत जाल्यार अंतर्गत रोड जो आसा तो भितरल्यान रोड जो आमी केपें वयता त्या रोडार आसा आनी ही टेम्पो जी फाटल्यान आसा ती पळयता आनी ही इतले स्पिडीन येयल्ली की मुखाल्यान एक दुचाकी जो युवक येतालो ताका ठोकर दिली आनी ताका गटरां उडयलो। आनी हितूंतल्यान त्या भुरग्याक इंजर्ड जाल्लें आसा आनीक तेणी आपले ट्रिटमेंट घेतलो आसा। आतां केपें पुलीस हे केपें पुलिसांक पडले कारणान केपें पुलिसांनी पंचनामोय केल्लो आसा। आतां हांगा पळयता आमी वारंवार गोंयांत जर पळयत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात एक्सिडेंट जाता ते चूक नासतना मनशाक हांगा त्रास कसो पडटा हे त्या भुरग्याक हितूंतल्यान दिसून येता। भुरगो वयतालो कुडचडे वचपाक काकुमड्डे रोडार आनी ह्या हितूंतल्यान हो टेम्पो जो आसलो तो वॉल्ताचेर फास्ट येयलो आनी वॉल्ताचेर फास्ट येयल्यान जो दुचाकी आसलो तो आपलो जीव साल्वार करपा खातीर तेणी गाडी भायर मारून घेतली ना जो टायरा पोंदा पडटा आसलो अशी परिस्थिती ह्या रस्त्यार। हो रस्तो जो आसा तो अरुंद आसा आनी ह्या रस्त्यार स्पीड लिमीट कितली आसा ही तेका कळपाक जाय, पूण टेम्पो जो आसा टेम्पो चालक जो आसा हो भर स्पिडीन येयल्ले कारणान ह्या भुरग्याचो आयज जीव जो आसा तो जीव खंय तरी धोक्यान आसलो, पूण भुरगो हुशार युवक हुशार म्हणून खंय तरी साल्वार जाल्लो आसा। जी सायडीचे फाटले टायर जो आसा तो टायराच्या सायडीन जे आमी म्हणटात सेफ्टी बी हें आसा ते सेफ्टी एका तेणें मारलो नाल्यार टायरा पोंदा वयता आसलो। पुलीस पंचनामा करतात आनीक वारंवार अशे अपघात जे आसा ते कुडचड्यार न्हू संपूर्ण गोंयाक तुमकां पळोवपाक मेळटा। आनी अंतर्गत हे रोड जे आसा ते बारीक आसा आनीक बारीक भुरगीं हे रस्त्यार हांगा खेळटा कारण घरांय सायडीन आसा तुमी पळयतात घरांय बीन सायडीन आसा आनी घर सायडीन आसले कारणान ह्या रस्त्यार तेकोन तेन्ना ह्या रस्त्यार हांगा सुशेगाद गाडी चलोवपाक जाय हे कोणाक पडोन गेलना। आयज एक जीव वयता आसलो अशे अनेक जीव अशेच विनाकारण जीव जे आसा ते लोकांले भुरग्यांले गेल्ले आसा आनी एक आवयक किंवा भावाक किंवा भयणीक आपलो भाव बाप किंवा बापूय म्हणटा आमी किंवा भुरगो हो ना जाल्लो आसा म्हणटा आनीक ह्या रस्त्यार येता आसतना स्पीड लिमीट जी आसा ते स्पीड लिमीट खंय तरी हें करपाक जाय, आपोपसात करपाक जाय आनी गाडी चलोवपाक जाय। कारण अशें जेन्ना जाता तेन्ना विनाकारण दुसऱ्याचो जीव वयता ही तितलीच काळजी ही वाहन चालकांनी घेवपाक जाय। आनीक पुलीस जी आसा ते पंचनामा करता केपें पुलीस मोठ्या प्रमाणात लोकय जमा जाल्ले आसा आनीक जी चूक जी आसा ती जो टेम्पो आसा ती टेम्पोची चूक आसा ही सगळ्यांक दिसून येता कारण तो वॉल्ताचे भितर येयल्ले कारणान हो भुरगो जो ऑपोजिशन डायरेक्शनाक वयतालो तेका वॉल्तार हांगा खंय तरी सेफ करपा खातीर तेणी जेन्ना सायडीन घेतली तेन्ना तो पुश जालो आनी सकयल पडलो आनी तेणी कुडचडे काकोडेच्या हॉस्पिटलांत वचून तेणी ट्रिटमेंट घेतला। बोटाक तेजी फ्रॅक्चर जाल्लें आसा, तेजे आंगाक मार लागलो आसा म्हणटनीक केपें पुलीस कितें करता पंचनामा केल्लोच आसा ऑलरेडी। फुडली जी कारवाय आसा ती पळोवपाची आसा।